After the opposition called for the CM's resignation on Tuesday over the statement by former Governor of Goa Satyapal Malik on the alleged corruption in the BJP, State BJP General Secretary Damu Naik rushed to the rescue of his party. He said that Malik, acting without ethics and propriety, should resign from his constitutional position first and then make comments. He accused the opposition of using this for political mileage. नॉर्मली एकदम ते जाणटे जाणटे म्हणल्यार जाणू आशिल्ले जाणटे मागीर भायर सरतात आनी मागीर पुस्तकां बरयतात. हें हांगा जें सगळें चलता आतां राजकीय वेगवेगळीच आसा. सो ताजे इतिहास तपासून पळया, तो खंयचो ताका खंयचो आतां लागी पावला फार्मर्साचे तेंचे. दिस इज युअर स्टेट मेसेज टू द गव्हर्नर. रिझाईन जा आनी उलय. तांच्यांनी पयलीं हें भाशण आमकां आनी किंवा लोकांक गोंयकारांक सांगपाची गरज ना. हे पक्ष भ्रश्टाचारान अखंड बुडल्यात. गोवा फॉरवर्ड आतां ट्वीट करता ऑर ते हें घालता की आमी गव्हर्नराचे रेजिग्नेशन गव्हर्नरा कडेन गेले सीएमाचे रेजिग्नेशन मागपाक. आरे तुका तूं भ्रश्टाचारान इतलो बुडलो म्हणून तुका लाभ म्हणून भायर काडलो. सगळ्यांत व्हडली गजाल म्हटल्यार तुज्या भ्रश्टाचाराचे पुरावे सकट आनी हें सगळें जें जें खंय आशिल्लें तें योग्य टायमाचेर तें येतलें. कारण ताकाय बीन कशें आसा ते आतां दाखोवपाक सोदता की मी नाही हो त्यातली आनी कडी घातली आसली म्हणून. ताजे भ्रश्टाचार इतले आशिल्ले ते मंत्रिमंडळाच्या सगळ्या लोकांक विचारात ताका कित्याक भायर काडलो काय म्हणून तिघांकी. लँड कन्वर्शन कोणें केली, सगळे कडेन शेतांनी बंगले कोणें बांदले, हे भ्रश्टाचार न्ही. भ्रश्टाचाराचो शब्दाचो तूं फोड कर. भ्रश्टाचार जो इलिगल एक्टिविटी करता ताका भ्रश्ट आचार म्हणटात. हो भ्रश्टाचार. आनी उरले गजाल ताजे कडेन आमचे प्रमोद डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या संदर्भातल्यान भ्रश्टाचाराचे आरोप करप आनी ताणें राजिनामो दिवप म्हणप हो फक्त पब्लिसिटी स्टंट आसा लोकांक दाखोवपाक की बीजेपी सगळे जाण बोळे मारतकीर लोकांक केन्ना दिसपाक खरें दिसपाक जाय अशें पळय वातावरण तयार करता. Calling it a political stunt, he asked the opposition not to lecture others when they are full of scams. He aimed his rant at Goa Forward Party President Vijay Sardesai, saying that the BJP removed him because of corruption. Reacting to the meme by Trinamool Congress, Naik condemned the below-the-belt cartoon on Modi. ते लोकां मदीं घालप हे खरें म्हणल्यार पूर्णपणे निशेधात. आनी भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश म्हणून आमी ताचो निशेध करतो. इतले सगळे स्तराचेर इतले बिलो बेल्टाचेर असली चित्रां किंवा असले मिम्स करप आनी तातूंत भितर आमच्या भारतांतलेच न्ही जर जगांतल्या एका व्यक्तिमत्वाचे एक टॉल लिडर जाचें नांव आयज संबंद जगान घेतलें गेलें वता तांचे असली टिप्पणी करप हें हाजी इतलें सगळें दुर्दैव ना. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम.